म्हजो जन्म खांडेपार गांवांत जालो आनी ताच्या नंतर एक हांव दिसता म्हाका पयलीक आसलो तेन्ना आमी फोंडे शहरान आयले आनी म्हाजें सगळें स्कुलींग हें AJD आल्मेदा हायस्कुलांतल्यान जालें. ताच्या नंतर हांवें डिप्लोमा इन सिवील इंजिनियरींग वो गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक पणजे ह्या कॉलेजींतल्यान केलें. शिक्षण पूर्ण जाल्या नंतर हांव रोखडोच वेवसायान आयलो. तेन्ना म्हजे वडील राजकारणान आसल्या कारणान थोडेशें तांचे वेवसायान दुर्लक्ष जाल्लें. हळू हळू हांव लक्ष घालपाक लागलो. हळू हळू वेवसाय हांवें वाडयलो, एडवान्स केलो. आमी पयलीं रोड कॉन्ट्रॅक्ट्स घेताले, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चराचें कॉन्ट्रॅक्टींग, तातूंत वाड केली, नवी नवी प्लांट मशिनरी हाडली आनी हळू हळू म्हाजो वेवसायान बरो जम बसलो. ताच्या नंतर हांव रियल इस्टेटान गेलो. तर ह्या दोनी सॅक्टरान म्हाजें काम चलतालें. आतां हो जो वेवसाय आनी राजकारण हाची तशी ताळमेळ घालप तितकें सोंपें आसना. एक बॅलन्सींग एक्ट करचो पडटा. खूब दोनी गोश्टीक वेळ दिवचो पडटा. आनी जेन्ना आमी धंद्यान लक्ष घालता, धंद्याक वेळ दिता, राजकारणाक वेळ दिता, तेन्ना साहजीक आसा की कुटुंबा कडेन थोडें फार दुर्लक्ष जाता. तर कुटुंबीक जबाबदारी जी आसली, भुरग्याचें शिक्षण म्हणा, भुरग्यां कडेन लक्ष दिवप, भुरग्यांच्या आरोग्या कडेन लक्ष दिवप, भुरग्यांक एक संस्कार दिवप, हें काम म्हज्या मिसेसीन म्हणजे दिपान हें बऱ्या पैकी निभावलें आसा. घरची सगळ्यो कुटुंबाच्यो जबाबदारी तांणी घेतल्यो. आज आमच्या घरान तश्यो आनी हेजे सोडूनय खूब जबाबदारी आसता. धार्मीक सण साजरे करप, लोकांचे येणे जाणे, लोक जे येता त्यांचो आदर सत्कार करप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी घरच्यो ताणें सांबाळ्ळ्या. सो तातूंत म्हाका खूब मदत जाली आनी ताका लागून हांव म्हाज्या बिझनसाचेर बऱ्या पैकी लक्ष केंद्रीत करूंक शकलो आनी बिझनसा बरोबर मागीर राजकारणानूय लक्ष केंद्रीत करूंक शकलो. कित्याक राजकारणान जर फुडें वतलो जाल्यार लोकसंपर्क आसप हो खूब म्हत्वाचो आसता आनी तो लोकसंपर्क दवरपा लागून आमी सदांच लोकां मदीं रावचें पडटा. आनी जेन्ना लोकां मदीं सदांच रावता तेन्ना खूब फावट तुका तुज्या कुटुंबा पासून मातसो पयस रावचो पडटा. कुटुंबाक वेळ दिवपाक मेळना. सो ह्यो गोश्टीचो ताळमेळ घालपाक हांव शकला कारण म्हाका म्हाज्या मिसेसी कडल्यान, म्हाज्या भुरग्यां कडल्यान म्हाका खूब कॉपरेशन मेळ्ळां. तांणी भुरग्यांनी केन्ना तश्यो तक्रारी केल्ल्यो ना की तूं आमकां वेळ दिना, तूं केन्ना म्हाज्या बरोबर स्कुलान येना, केन्ना बरो ना जालो जाल्यार दोतोरागेर येना, घेवन वचना. ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्यो तांणी म्हाका बरो सांबाळून घेतला, समजून घेतला. कित्याक जर तुका घरचीं मनशां सांबाळून समजून घेवंक शकना जाल्यार म्हाका दिसता राजकारण हें तूं बऱ्या रितीन करूंक शकना. आतां ह्यो सगळ्यो जबाबदारी तांणी सांबाळल्या कारणान, म्हाका घरच्यांनी समजून घेतल्या कारणान हांव आज राजकारणान फुडें वचपाक शकलो. आज जो हांव राजकारणान आसा, जी म्हाका आज एक काँग्रेस पक्षान उमेदवारी दिली, हें म्हाजें कार्य पळोवन दिल्लें आसा आनी हें सगळें कार्य हांव फुडें व्हरपाक शकला कित्याक म्हाका कुटुंबा कडल्यान खूब पाठिंबो मेळ्ळो. म्हाका कुटुंबान, म्हाज्या कुटुंबाच्या प्रत्येक सदस्यान म्हाका समजून घेतलो आनी ताका लागून आज हांव ह्या सामाजीक कार्यान खूब फुडें गेल्लो आसा. गेली 10 वर्सां जालीं राजेश लोकां खातीर काम करीत आसा. आमच्या दारान आयिल्लो मनीस मदत मागपाक अजून पर्यंत केन्नाच खाली हात परत गेल्लो ना. तो आपल्यान जाता तशी ताणें मदत केली आनी अजूनय करता. सो तुमी विचार करात की जो मनीस आपल्या हातान पावर नसताना आपल्या स्वताच्या कश्टान जोडिल्ले पयशे लोकां खातीर मोडटा, लोकां खातीर मदत करता, तो मनीस जर सत्तेर येत जाल्यार कितें करूंक शकता हे तुमी फोंड्याच्या जनतेन विचार करपाची गरज आसा. काँग्रेसीचो आमकां अभिमान, राखुया गोंयची आनी फोंडेची शान. आमचे मत राजेश वेरेकाराक.